भुरग्यांनो, तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो योगदान. ह्या चित्रांनी आतां पळोवया. भुरग्यांनो, तुमकां ह्या चित्रांत कितें दिश्टी पडटा? हय, झाडां, थोडी काळी कुप्पां. बरें आसा. ह्या चित्रांत सारकीच काळी कुप्पां. ओके. हातून कितें दिश्टी पडटा? फेरी बोट, तातून लोक आपल्या घरा वता. हातून मातशें वारें मारता, सारकें न्हय? आनी पळयात, पावस येतकच पावसाचे थेंबे फुलांचेर आनी पानांचेर पडलेले आमकां दिश्टी पडटात. बरें आसा. भुरग्यांनो, म्हाका सांगात, तुमकां जेन्ना कितें जाता, तुमी दुयेंत पडटा, तेन्ना तुमकां कोण सांबाळटा? हय, तुमची आवय बापूय आनी तुमची घरची. पूण तुमी केन्ना चिंतल्यान मळबान जी सवणीं आसात, जी धर्तरेची झाडां आसात, फातर आसा, हांकां कोण सांबाळटा काय? ह्या फुलांक कोण सांबाळटा काय? सारकें न्हय? प्रश्न आयलो न्हय तुमच्या मनान? हय, म्हाज्याय आयलो मनान. असोच आमच्या कवितेन एक कवी आसा, जाच्या मनान जायतेच प्रश्न आयल्यात. तांकां कोण सांबाळटा, कोण कितें करता, कसो रावता, हें आमकां तो आपल्या कवितेच्या कल्पनांतल्यान आमकां उगडापे करता. चलात तर कविता आमी आयज कवितेचें वाचन करुया आनी नवी कविता शिकुया. कवितेचें नांव कोण सांबाळटा. कवितेचें आतां वाचन करुया. चका चुकू चुकू बिजूल लकलकता. चका चुकू चुकू बिजूल लकलकता. धर्तरेचो फोटो काडून खंय लिपयता. धर्तरेचो फोटो काडून खंय लिपयता. गुडू गुडू घडा गुडू म्हातारी दळटा. गुडू गुडू घडा गुडू म्हातारी दळटा. पिठावरी पावस भुयेर कसो रकयता. पिठावरी पावस भुयेर कसो रकयता. तुरू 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 व्हडें धांवता. तुरू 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 व्हडें धांवता. फोंडकुलांत पडलें जाल्यार मदींच घुंवता. फोंडकुलांत पडलें जाल्यार मदींच घुंवता. टपा टपा टुपू टुपू पावली गळटा. टपा टपा टुपू टुपू पावली गळटा. पावसान खेळूंक वतकच आई तापयता. पावसान खेळूंक वतकच आई तापयता. कुडू कुडू कडा कुडू बुबू जाता. कुडू कुडू कडा कुडू बुबू जाता. आई मागीर कोडू कोडू वखद पिवयता. आई मागीर कोडू कोडू वखद पिवयता. बेबो मामा बेबकी मावशी डराव डराव गायता. बेबो मामा बेबकी मावशी डराव डराव गायता. हट्टी मस्ती किटूक मिटूक तांकां कोण आडायता. हस्ती मस्ती किटूक मिटूक तांकां कोण आडायता. तर आयकलें भुरग्यांनो, ही जावन आसा कोण सांबाळटा कविता. तर आतां आमी कवितेच्या कडव्यांचें स्पश्टीकरण करुया. पयलो कडवें. चका चुकू चुकू बिजूल लकलकता. धर्तरेचो फोटो काडून खंय लिपयता. आतां चका चुकू चुकू बिजूल लकलकता म्हणल्यार कितें? लायटनींग. हय, जे मळबान लायट जशी येता ताका लायटनींग म्हणटा, म्हणल्यार ताका बिजूल म्हणटात. आनी फोटो काडटा म्हणल्यार कितें? फ्लॅश पडटा तेन्ना फोटो येता आमी अशें म्हणटात न्हय? तेन्नाच लायटनींग जाता तेन्ना पावस पडटा अशें कवी म्हणटा. पूण कवीची कल्पना पळयात कशी आसा ती. कवी भुरग्यांचे नदरेन पळयता आनी म्हणटा, बिजूल चकाचुकू अशें करून लकलकता. तुमी जाणा आसतले, जेन्ना धर्तरेर पावस रकता हो मळबांतल्यान रकता. सारकें न्हय? हय. विज्ञानांतल्यान दृश्टिकोणांतल्यान पळयलें जाल्यार पावस कसो पडटा तें आमी जाणात. जशें की धर्तरेर आसलें दर्याचें उदक, न्हंयेचें उदक, बांयचें उदक जेन्ना सुर्याच्या वतान तापता तेन्ना ताची वाफ जावन तें मळबान वता आनी मळबांत वयर वतकच ताची कुपां जातात, आयसाचे बर्फ कशे जातात.
आनी जेन्ना थंयसर वारें मारता ती कुपां एकामेकाक आदळटात आनी आदळिल्ल्या कारणान तांचो आवाज येता आनी बिजूल लकलकता म्हळ्यार लायटनींग जाता. किटां उसळटा ताका म्हणटात बिजूल लकलकता. तर पळयात कवीन आपली कल्पना कशे तरेन केल्या ती. दुसरे कडवे. गुडू गुडू गडा गुडू म्हातारी दळटा, पिठावरी पावस भुंयेर कसो रकयता. भुरग्यांनो आतां ह्या चित्रान पळोवया. आतां कवीक जी कुपां मळबान आदळटात ती आदळटाना ताचो गडम गुडूम करून आवाज येता. ताची तुळा कवी म्हातारी दळटा हाचे कडेन केला. आतां म्हातारी दळटा म्हणल्यार कितें? पयलींच्या काळार एकट दातें पीठ करपाचें आवत आशिल्लें. गोल आकाराचें तें. हें पळयात तुमकां चित्रान दिश्टी पडटा पळय तें. तेच भाशेन जेन्ना म्हातारी जावं चलयो वा बायल्यो जेन्ना घरा कडेन आसतालीं तेन्ना ते बुराक दिसता पळय त्या बुरकांतल्यान कण दाते घालताले म्हळ्यार नाचणें, गंव, तांदूळ आनी ते दांडो घेवन अशे गोल गोल आकारान घुंवडायताले. आनी जेन्ना एक वयलो फातर दुसऱ्या फातराक आदळटालो तेन्ना घडम घडम करून असो आवाज येतालो. आनी जेन्ना दातें घुंवताले तेन्ना कण जे आसा ते बारीक जाताले आनी ताच्या पिठावरी पीठ जातालें आनी ते सायडींतल्यान बारीक जालें म्हणटकच सरभोंवतणी ते पावळे भाशेन पडटा. अशीच तुळना कवी करता. कुपां जेन्ना एकामेकाक आदळटात घडम गुडूम करून आवाज येता. म्हातारी दळटा ते भाशेन आवाज येता म्हणटा आनी जशें पीठ रकता तसो पावस रकता अशें म्हणटा. आतां ह्या चित्रान तुमकां कितें दिश्टी पडटा? हय, व्हडें उदकान धांवता. तुरू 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 व्हडें धांवता. फोंडकुलान पडलें जाल्यार मदींच घुंवता. आतां पयलींच्या तेंपार व्हडेकार आसले. ते व्हडे नुस्तें मारपाक, लांकडां हाडपाक वा लोकांक एका कडल्यान दुसऱ्या कडेन पावोवपाक व्हडे वापरताले. तेन्ना लोक कितें करतालो? आदल्या तेंपार आतांच्या तेंपार तरी फायबराचे व्हडे मेळटात पूण पयल्या तेंपार लोक झाडाचो खोड काडटाले. खोड काडल्या उपरांत अशें लांकड काडटाले आनी लांकडाक आकार दिवन व्हडे करताले. व्हडे एकदां तयार जाले म्हणटकच ताका काजीच्या फळ्यांचो वा तेफळांचो दीक काडटाले म्हळ्यार ताचो तेल काडटाले आनी तें काळें तेल काडून ती व्हड्याक लायतालीं आनी मागीर ते व्हडे उदकांत सोडटाले. जेन्ना व्हडे आदळटाले उदकांत तेन्ना चुरू तुरू तुरू करून आवाज येतालो आनी मदेंच तर फोंडकूल आयलें जाल्यार कितें जातालें? ते उदकाच्या लोटा बरोबर ते घुंवताले. तर अशे तरेन कवी म्हणटा, हांकां कोण सांबाळटा गाय? बिजूल कोण करता गाय? कोण सांबाळटा गाय? पावसाक कोण सांबाळटा गाय? ह्या व्हड्यांक कोण सांबाळटा गाय? टपा टपा टुपू टुपू पावळी गळटा. पावसान खेळूंक वतकच आई थापयता. आतां पावळी म्हणल्यार कितें तें आतां आमी पळोवया. जेन्ना पावस पडटा तो सगळ्याक पडटा, तो घराचे वयरूय पडटा आनी जेन्ना घर सपाटें आसता म्हळ्यार निसड्डें आसता तेन्ना पावस वयर तोंकारसून सकला देंवता. न्हंयेच्या तोंकांतल्यान ते पावळी गळटा जें तुमकां पयल्या चित्रान दिश्टी पडटा. दुसरें म्हणल्यार आई तापयता. तापयता म्हळ्यार वायट नदरेन न्हय पूण आमची आवय आमचो मोग करता. आनी तुमी जाणाच पावसान भिजून गेले म्हणटच कितें जाता तें? हय, आमकां जोर येता वा आमकां थंड भरता. तर हें सगळें पयस दवरपाक आई भुरग्यांक तापयता की भुरग्या बाबा खेळनाका, जोर येतलो. आनी मागीर कितें जाता? आई तापयता कारण आमचो ती मोग करतात म्हणून आमकां ती दुयेंत पडूंक दिवंक जायना म्हणून. कितें दिश्टी पडटा? वखद दिताना आई आपल्या भुरग्याक. हय, आतां पळयात. कुडू कुडू कडा कुडू बुबू जाता. आई मागीर कोडू कोडू वखद पिवयता. आतां जेन्ना आमी तवनाच भुरगे आसतात आमी आवयचें आयकना आनी पावसान भिजून गेले म्हणटकच आमी कितें जाता? जोर येता, थंड भरता, ताळो दुखता आनी मागीर आई आमकां दोतोरा कडेन व्हरता ना तर आपूण आमकां किरायतें वा कोडूक कोडूक वखद दिता. आतां हें बाटलेंतलें वखद तें आतांच्या काळार. पयलींच्या तेंपार
आवय कितें करताली, किरायतें वाडटाली, कोडूक वखद करून भुरग्यांक पिवयताली आनी अशें करून भुरग्यांची भलायकी बरी उरताली. बेबो मामा बेबकी मावशी डराव डराव गायता, हट्टी मस्ती किटूक मिटूक तांकां कोण आडायता. भुरग्यानो, पावसान सगळ्यान पयलीं दिसाचो म्हणात ना तर रातचें म्हणात, बेबको बेबो आनी बेबकी मावशी कितें करता, डराव डराव करता, आवाज करता खोशयेन सारकी. कित्याक लागून गिमाच्या दिसांनी तर ते दिसाच ना, ते गिमाच्या दिसांनी गरमेन सारके लिपून आसतात, पूण जेन्ना पावस पडलो म्हणटकूच सगळ्यांक थंडाय पातळटा आनी थंडाय पातळ्ळी म्हणटकूच कितें जाता, बरें दिसता, जिवाक सूस जाता. तेन्नाय सगळे बेबे बेबकी भायर सरतात आनी डराव डराव करून नाचतात, गायतात, किटूक मिटूक सगळीं नाचतात, गायतात. तर म्हणटा कवी, हांकां लागून कवी म्हणटा, हांकां कोण सांबाळटा गाय. ती पावसान भिजतात, नाचतात, गायतात, तांकां कोण तापयना, पूण तांकां कांय जालें तांकां कोण सांबाळटा गाय. हय, हो प्रश्न आमच्याय मनांत आयला, सारकें न्हय. हय, चला तर भुरग्यानो, आमी आतां कविता सुरान गावया. तुमी तयार आसात म्हाजे फाटल्यान म्हणपाक? चलात तर. चका चका चुकू चुकू भिजून लकलकता म्हणात. चका चका चुकू चुकू भिजून लकलकता, धत्तरेचो फोटो काडून खंय लिपयता, धत्तरेचो फोटो काडून खंय लिपयता. गुडू गुडू गडा गुडू म्हातारी दळटा, गुडू गुडू गडा गुडू म्हातारी दळटा. पिठावरी पावस भुयेर कसो रकयता, पिठावरी पावस भुयेर कसो रकयता. तुरु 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 वडे धांवता, तुरु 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 वडे धांवता. फोंडकुलान पडलें जाल्यार मदींच घुंवता, फोंडकुलान पडलें जाल्यार मदींच घुंवता. टपा टपा टुपू टुपू पावली गळटा, टपा टपा टुपू टुपू पावली गळटा. पावसान खेळूंक वतकच आई तापयता, पावसान खेळूंक वतकच आई तापयता. कुडू कुडू कडा कुडू बुबू जाता, कुडू कुडू कडा कुडू बुबू जाता. आई मागीर कोडूक कडू वखद पिवयता, आई मागीर कोडूक कोडूक वखद पिवयता. बेबो मामा बेबकी मावशी डराव डराव गायता, बेबो मामा बेबकी मावशी डराव डराव गायता. हस्ती मिष्टू कटूक मुटूक तांकां कोण आडायता, हट्टी मस्ती किटूक मिटूक तांकां कोण आडायता. तर भुरग्यानो, आमची कवितेचें स्पश्टीकरण आनी सुरानूय गावून जाली. तुमी ती घरा कडेन म्हणची. तर तुमकां स्वाध्याय कविता म्हणपाक आनी बरोवपाक शिकात. देव बरें करूं.